कशें आहाय तुमी सगळीं सजमता तुमी सगळीं बरो आसता म्हूण तर हांवूय बरो आहा आनी आज कितें आहा तें खबर आहा तुमकां आज मुगे कजन माट माशेंना गेली बर्थडे 60th बर्थडे 60 वर्सां आनी तेका आतां हांव एक कातार म्हूण भेटोयता आनी मागीर तेच्या फाटल्यान आमगे सोदांची रेसिपी आसतली तेच्या फाटल्यान कातार म्हूण हांव मागीर रेसिपी घातलो तुमी फूल चोयाय व्हिडिओ आनी मागीर लायक जालें जाल्यार लायक कोराय शेअर कोराय आनी सबस्क्रायब कोराय आतां हांव मुगे सॉंग स्टार्ट कोता Mashen, once again I am wishing you very happy birthday. आता आमगेली रेसिपी स्टार्ट करूया. हाय माय यूट्यूब फॅमिली कशी आहे तुमी सगळीं सजमता तुमी सगळीं बरी आहाय म्हूण आनी आमी आहाय बरी आयज हांव इचय बीफ टांग कोता आनी रेसिपी हांव तुमकां शेअर कोता हांव कितको कोताय ती हांवें इचय 1.5 kg टांग घेयल्या ती बरी करून धुयल्या आनी आतां हांव कट कोतोलें आनी तेका मातसो मसाला घेयला 1 टेबलस्पून हांवें साकर घेयल्या 1/2 टेबलस्पून पेपर पावडर घेयला मिरयां पिठो 1 मॅगी घेयल्या 2 लिंबू घेयल्याय थोडेशें मीठ घेयला 1.5 स्पून हांवें जिंजर गार्लिक पेस्ट घेयला थोडीशी विनेगर घेयल्या 2 पियाव घेयल्याय 4 सुके मिरसांग घेयल्याय 1/2 टेबलस्पून मिरयां घेयल्याय 1/2 टेबलस्पून कलाफूर घेयल्याय आनी 2 तिखी कुडकी घेयल्याय आनी आमकां तेलूय जाय सो आतां हांव पयलीं हांवें तेंकडे साफ बीफ करून हाडल्या कित्याक आमकां घराको साफ करपाक त्रास जाता येयलो तेका लागून सारकी सिंपल आनी इजी मसाला बी कांय हाडूं नाका सा सिंपल ती तुमी ट्राय कराय मागीर ही रेसिपी आतां हांव हेचें तें कातोवता कुडके कोता कट करून जाली आनी आतां तेका अशें करून मातशें हें करपा जाय सुरी मारून न्हू तोच घाल तूं गारफान जाल्यार गारफान हें कोरय कित्याक तें हाडें बरें मसाला लायता मॅरिनेट कोत्ता न्हू भितर वचपा जाय तेका रो आनी तुमी कितको कोताय ती आमकां सांगाय आं एकल्यार डिफरंट टायप आसात न्हू करपाचें टांग रोस्ट आतां दुसरी बावलां घायला आतां दुसरें एक मारता सो आतां मुगेली टांगा ती सुरी हेमान चोच मान जाली पोक करून तेका आनी आतां हेचें मीठ लायता मीठ लायला आतां आलं लसणीचो पेस्ट आहा न्हू तो लायता तो बरो करून लागो जाय तेका आतां विनेगर घेयलो न्हू आमगे गांवठी विनाग्री ती घाता मागीर हरशीं मिरयां पिठो 1/2 टेबलस्पून घेयलो तो घाता आनी साकर घाता मॅगी
ती घाता आनी बरें करून ताका मॅरिनेट करता. अशें बरें करून लागों जाय ताका मातशें. आतां घायलें तें सगळें आलं लसणी पेस्ट, विनेगर बी सगळी. आनी आतां लिंबू घेयलो आनी 2 कित्याक घेयले, एक चड बारीक आहाय न्हू ताका लागून 2 घेयले. तोय बीन घाता. मोठे आसलो जाल्यार एकू घेता आसलो न्ही. ती मगे मॅरिनेट करून जाली आनी ती आतां एक 5 वर अशें दवरतलें अशींच. तें बरें लागोंक जाय तें आख्खें मॅरिनेट बरें करून जावपाक जाय. चड गोदो तितून बस जाता. घालून आतां हांव दवरता आनी हेचे आतां न्हू ते 2 पियाव घेयलो ते कातोता. ते मोटे कातोता राफल. तांकां फोंड बी मारपाक जाय. बेश्टें घालपाचें मागीर दाखयता तुमकां. ती करून गॅसीचेर दवरता दोना. या कातून जालें. मॅरिनेट जालें आनी ताका आतां 3 वर अशें दवरलोलें. तेज्यात चड टायम दवरूंक जाता. आनी आतां ह्याचे कुकर घेयला आनी कुकरान थोडें तेल घाता, कुकींग ऑयल. आनी हें मॅरिनेट केलो न्हू तें घाता कुकरान. फोंड बी कांय माना. आनी चोय मिरसांगो तिकी कालाफ्रो घेयलो ती घाता. आनी मिरसांग मातशें कट करता घाता. पियाव घेयलो न्हू तोय घाता. आनी तेज उदक सुटलो तें घाता. आनी उदक बी आनी कांयच घायलें ना. तेजेरूच आतां शिजयतलें. एक 4 शिटी काडटा. कुकर बंद करता आनी गॅसीचेर दवरता. आनी 4 शिटी मान चॅक करपा जाय. आनी तो जालना मोव जायना जाल्यार आनी एक्स्ट्रा मारपा जाता. चड मारीत रावनाका त्या सारकी मागीर मोव जायली. सो आतां आमगेली बीफ टंग जाली रेडी. आनी आतां हांव तेजे स्लायस मारता. आतां हांव तें कट करता. स्लायस मारता. स्लायस मान दाखयता. बरें पातळ मारचें काय बरी मोव जाल्या. अशें पातळ जावपाक जाय. तुमी ट्राय करुया ही रेसिपी. सिंपल ती सारकी. चड व्हडलेंशें कांय ना. आतां अशें करून ह्यो सगळ्यो आहा ती कट करता आनी मागीर मेळटा तुमकां. सो आतां म्हगेली बीफ टंग स्लायस बी मान जाली आनी हांवें आतां ट्रेयान सर्व केल्या. आनी तुमी ट्राय करपा विसरो नाका ही रेसिपी. बरी जाता. फॉर वॉचिंग गाइज. आनी वीडियो लायक जालो जाल्यार लायक कराय, फ्रेंड्सां बरोबर शेअर कराय आनी न्यू आनी सबस्क्राइब कराय. आनी वीडियो केसी चलता कमेंट कराय.